आजच्या या सणांना आवाज उठवत पत्रकारितेच्या क्षेत्रामध्ये पवित्र कार्य करून आपला वेगळा असा ठसा पेडणे तालुक्याच्या पत्रकारितेच्या क्षेत्राचा परिसर एका वेगळ्या तऱ्हेने सुशोभित झालेला आपण पाहत आहोत. ते माजी अभियंते आदरणीय विलासजी तांबोस्कर यांचाही स्मृतिचिन्ह आणि पुष्पगुच्छ देऊन येथे सन्मान होत आहे. त्याचबरोबर इथे खास सन्मान करण्यालयामध्ये असताना विविध वक्तृत्व स्पर्धांमध्ये, कविता सादरीकरण स्पर्धांमध्ये विविध पारितोषिके पटकावून आणि आता ह्या कार्यक्रमामध्ये 2 मानपत्रांचं भावस्पर्शीरित्या वाचन करून आपली ही वक्तृत्व कला एका वेगळ्या तऱ्हेने तुम्हाला तिने दाखवलेली आहे. बाय उर्मिषा, आवा गावाला तुझा मनपूर्वक अभिमान आहे. आमदार आदरणीय प्रवीणजी हार्लेकर, घरगड पंचायतीचे सरपंच, त्याचबरोबर मी उमेश नाईक यांना विनंती जीत भाई आरोलकर. आज या पवित्र क्षणी महारुद्र हनुमान देवस्थानाच्या साक्षीने ह्या मातीच्या कुशीतून घडलेल्या एका लेकराचा सन्मान साकार होत आहे. हा केवळ एक सत्कार नाही, हा आहे त्या मातीचा गौरव जिने एका साध्या मुलाला संस्कार दिले, जिद्द दिली आणि उंच भरारी घेण्याची ताकद दिली. मारुती रायांच्या अपार शक्तीचा, निष्ठेचा आणि सेवाभावाचा वारसा जपणाऱ्या या भूमीतून एक तरुण उभा राहिला. शेताच्या बांधावर खेळत घामाच्या प्रत्येक थेंबातून स्वतःला घडवत आणि आज तोच तरुण गोव्याच्या विधानसभेत आमदार म्हणून जनतेच्या आशा अपेक्षांचं नेतृत्व करत उभा आहे. मला सहन हिरा ठेविता ऐरणी, वाचे मारिता जो घणी, तोची मोल पावे खरा, करणीचा होय चुरा. मोहरा ज्याची अंगे, सूत न जळे ज्याचे संगे, तुका म्हणे तोची संत, सोसी जगाचे आघात. म्हणजे संत तुकाराम काय महाराज काय सांगतात ते आपल्या त्या अभंगात सांगतात की खरा हिरा तो असतो ज्या हिऱ्यावरती जोरदार हातोड्याने प्रहार केले तरी सुद्धा तो हिरा तुटत नसतो, कारण तो खरा हिरा असतो. आणि पुढे संत तुकाराम महाराज म्हणतात की खरा मोहरा तोच असतो ज्या मोहराच्या संगतीला सूत गुंडाळलं जातं आणि तो मोहरा आगीमध्ये फेकला जातो. त्या मोहराच्या संगतीमुळे ते सूत जळत नाही, ती खरी त्या मोहऱ्याची ताकद असते. आमच्या तुमच्यासारख्या हजारो कार्यकर्त्यांना, हजारो हितचिंतकांना गुंडाळलेला आहे. त्यामुळे आम्ही दुनियेच्या कुठल्याही स्पर्धेमध्ये उतरू, कुठल्याही क्षेत्रामध्ये जाऊ, आमचा पराभव कोणीही करू शकत नाही, कारण आमची ताकद ही ह्या मोहऱ्याची ताकद आहे. आणि म्हणूनच आदरणीय जीत भाई आरोलकर यांना सुखी जीवन जगण्यासाठी गणेशाची सिद्धी, चाणक्याची बुद्धी, शारदेचं ज्ञान, कर्णाचं दान, रामांची मर्यादा आणि हनुमंताची ताकद मिळो. आज जीत भाई आरोलकर तुम्ही ह्या मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार आहात. पुढे गोव्याच्या राजकारणातील एक वेगळा ठसा उमटवणारे शिल्पकार बनो, हीच आज महारुद्र देवस्थानच्या वतीने आमची मनापासून सदिच्छा. विनंती आहे आदरणीय आमदार जीत आरोलकर यांना की त्यांनी आपलं मनोगत या कार्यक्रमाला व्यक्त करावं. धन्यवाद. गोंय मुखार वचत आसा प्रगतीच्या बाबतींत आमी एक मोस्ट प्रोग्रेसिव्ह स्टेट म्हूण आमकां नांव फाकल्लेलें आसा. पूण हांव म्हणना सगळें काम जालें, आनीकूय जायतीं कामां करपा जाय. थोडे जे आमी काम करपाक सोदता आमकां एकदां करपाकूय म्हणजे लोक दिना, कित्याक समज ना सारको समज येयल्यार सगळे सारखे समजून आमकांय सोंपेपण मेळटलें निर्णय घेवपाक. सगळे 10 जाणां लोकां खातीर बरें पडटा तें करपाक. आनी असले करपी आमचो बाब जीत आरोलकर आसा. आनी तो आनी आमचो पेडणेचो आमदार बाब प्रवीण हे काम सारकें मेळून केल्यार म्हाका दिसता आनीकूय पेडणे गांवचो बरो सुदार जातलो, आख्खो गोंयचो सुदार जातलो आनी एक बरी दिशा आमच्या गोंयांत जातले. आनी जे आमी सदां म्हणटा ऑलरावंड डेव्हलपमेंट, म्हणजे प्रत्येक तालुका डेव्हलप जावपाक जाय. पयले 2 डिस्ट्रिक्ट आसले, नॉर्थ आनी साऊथ, उत्तर आनी दक्षिण. आज कुशावाती डिस्ट्रिक्टूय आसा, 3 डिस्ट्रिक्ट जाले. आनी फंड्स येवपा खातीर आनी डेव्हलपमेंट करपा खातीर हे भाशेन कामां सगळे कडेन जावपाक जाय. आनी म्हाका समज आसा तशें आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी कामां जे जितान हातीन घेतला, इवन उदका खातीर एक 30 MLD प्लांट येवपाचें आसा, फावंडेशन स्टोन तेजो आसा दिसता म्हाका, इनॉग्रेशन. आनी फावंडेशन स्टोनूय तेजे व्हडले प्रकल्पाचे 2-3 रवींद्र भवनाचे आसा, स्पोर्ट्साचे आसा, स्पोर्ट्स ग्राउंडाचे आसा, म्हाका खबर आहा ते. आनी तो मागीर एक आनीकूय जॉगर्स पार्क जो म्हाजो आख्खो गोंयांत सुंदर पार्क आहा ते वचून घालपाक सोदतालो. आनी एक 2 पंचायत घर हाल्ली हांवें ताका सँक्शन करून दिला, तेही तो करतलो.
म्हणजे कितलो विकास मोठ्या प्रमाणात जाता तोही पळोवया. बारीक विकास जो करपाचो आसा पंचायती तर्फे तो तरी जातलोच. आमचो सरपंच सांगतालो ते भरपूर काम करता म्हणून. सगळे हिंगा म्हाका दिसता आज इवन पंचायतीची स्थिती आख्खे गोंयान पळयल्यार जे जायना त्या प्रमाणात पंचायती सगळे कडेन काम करपाक लागिल्ले आसा. आज सुद्धा एक मिटींग आमचे माननीय मुख्यमंत्री आणि आम्ही डिसाईड केले गोय आमचे निवड आसपा जाय, सुंदर आसपा जाय. पंचायती एक न्यू डायरेक्शन 24 जेन्ना पंचायत 23 ह्या म्हयन्याचे 23 तारखेक आमी जेन्ना पंचायत डे सेलिब्रेट करतले तेन्ना एक नया दिशा दिवपा जाय. कशें गोंय सुंदर करपाचें, निवडसाण नितळसाण जे आमी म्हणटा स्वच्छता की और बढो जे आमचे प्रधानमंत्री सांगता ते कशें करपाचें एक नई दिशा आमी दिवपाक सोदता. त्या दिसा सगळे सरपंच ते कन्व्हेन्शनाक पडटले आनी हे भाशेन आमी तरी काम करीत रावले. प्रत्येक मळार हे सरकारान काम केल्लें आसा. हांव तरी चड उलोवपाक सोदना कित्याक नॉता तरी कोड ना, पूण मागीर म्हणटले ना हांव उलयता ते सावथाकूय लागता आनी ते म्हणजे आहा ते बाय इलेक्शन एफेक्ट जाता. ताका लागून हांव डिटेलान उलोवपाक सोदना. नॉता कोड लागना खरो, पूण तरी आसतना पॉलिसी डिसिजन फुडारा कितें आहा ते उलोवपाक मेळना ती हांव समजता. ताका लागून हांव सांगपाक सोदना. पूण गोंयच्या लोकांक खबर आसा कशें आमचे डबल इंजीन जे आमी म्हणटा केंद्र सरकार आनी आमचो लोकल सरकार कशें मेळून काम करून एक बरे पद्दतीन आमी फुडें वचत आहा ते बरें काम करपा खातीर तुमी सगळ्यांनी सहकार दिवपा जाय, तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट दिवपा जाय. तेन्नाच बऱ्यांतलो बरो विकास तुमकां जावन मेळटलो. आनी एकूच सांगता म्हाजें भाशण सबयच न्हय फुडें जो व्यक्ती तुमकां मेळ्ळलो आसा जो लाभलेलो आसा तुमचो आमदार आनी आज सत्कार मंत्री बाबजी तालोरकर केन्ना कितें आसता कितें शेणटोकच मागीर कळटा अरे आमी कितें शेणयलें काय म्हणून. हे शेणपाचे आमी मनान सुद्धा विचार हाडपा जायना. एक बरो व्यक्ती मेळ्ळो ताका तसोच चालू तुमी दवरपाचो. फुडले टर्माक तुमी ताका निवडून हाडपाचो. जे हातीन तेणे कामां घेतलेली आसा जे तेणे कामां आपले कॉन्स्टिट्युन्सी खातीर येवजिल्लेली आसा ती कामां जाल्यार तुमी म्हणटले अरे हो चमत्कार जालो खऱ्या अर्थान आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी म्हणून तुमी तेज्या फाटल्यान रावपाक जाय. हांव ताका आज हे तेजे सत्कार जाला तेन्ना खऱ्या अर्थान तेजे हांव बरें मागता आनी हांव समजता आनी म्हाका विश्वास आसा हे फुडारा तो बऱ्यांतले बरें काम करीत रावतलो. लोकूय तेजेर विश्वास दवरतले आनी जे कोणें हांगा सांगला आनी उंच पदार पावपाक जाय ते योग वेळार योग भाशेन तो पावतलो. हांवें ताका एकूच सांगला फुडले खेपे आमचे बरोबर जाय ही आमची इच्छा आसा आनी हें म्हाका दिसता जरूर ऑटोमॅटीक जातलें. थोडी वस्तू तुका चड हें करपाची गरज ना. ताका एक पक्षान आसून सुद्धा म्हाका तरी खबर आहा मातशे त्रास भोगचे पडले म्हाका खबर आहा तेणें सांगूना तर तेजे दोश दिवपा जायना कित्याक म्हाका खबर आहा कितें चलता तें. आनी ताका लागून हांव तरी समजता की फुडले खेपे तो बऱ्यांतलो बरो सेकंड टर्म MLA जातलो आनी गोंयचे विधानसभेन 2027 आसचो हीच म्हाजी इच्छा. आनी आमचे दोगोय पेडणेचे MLA आसचे एकामुखार सांगात दिवचे एकामुखार सपोर्ट दिवचो एकामुखाची मदत करची बऱ्यांतले बरें काम करपाक हीच अपेक्षा धरून हांव परत एकदा ताका बरें मागून आमचे लॉर्ड हनुमाना कडेन मागता की तेजेर व्हडलो आशिर्वाद घाल तेंचेर व्हडलो आशिर्वाद घाल आनी बऱ्यांतले बरें काम आनी सुदार हे हांव समजता वन ऑफ द बेस्ट तालुकाज इन गोवा पेडणे तालुका फुडें व्हरपा खातीर तेणी तेंचे दोगांचे योगदान आसचें चड करून जीत आरोलकराचे आनी तुमी जो सत्कार केला सगळ्यांचेर एक व्हडल्यांतलो व्हडलो आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. पयले सुवातेर आमचे बाब म्हजे मित्राचे आज सत्कार मुर्ती जे जावन आसा बाबजी तारोलकराचे सो हांगा उपस्थित हे फंक्शनाक खास करून हांव आयला. म्हाका मातशें उशीर जालें कित्याक म्हाजेंय फंक्शन आसलें कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हाका सांगिल्लें सारकें 6 सोडटा म्हणून आनी हांवें म्हणलें हांगा 7 पावतलो पूण सॉरी हांव लेट पावलो म्हणून हांव तुमचे कडेन माफी मागता. हांगा हे सत्कार मुर्ती आमचो आज म्हाजो सारको लागींचो इश्ट एसेंब्लीन आनी आमी सदां मित्र कशे उलयता आनी आमी धाडटा आनी आमचो वेव्हार फुडें व्हरता. तो तुमचो मांद्रेचो आमदार
तसेच हाऊसिंग बोर्डचो चेअरमॅन बाब जी तारोलकर, माझे दुसरे मित्र आणि पेडणेचे आमदार तसेच हँडीक्राफ्टचे चेअरमॅन बाब आमचे अमरकर, सिला मेंबर, तसेच हे सगळे देवस्थानाचे सगळे सुंदर करून हांगा तेणे दाखयले. हांव समजता बरें काम केल्लें आसा. तशेंच आमचे सरपंच अर्जून बाब अर्जून, आमचे माझे मांद्रे सरपंच कानोलकर, दारगल सरपंच सॉरी अर्जून कानोलकर, तसेच बाब नाईक, प्रमोद नाईक, हांगासर सगळे उपस्थित मिसेस जी तारोलकर, बाकीचे तुझे दोगूय चल्यो आनी बाकी सगळे तेजे बरे मागपी आनी गांवचे लोक हांगासर मुद्दम तेजे प्रेमान आयला. ते आज तुम्ही एक सत्कार केला आणि सत्कार केन्ना करता एक मनशाचो, एक मना पासून सगळ्यांचे विचार येता आणि कितें तरी एक बरें काम कोणे तरी केला ते लोकांचे मनान विचार आहा तेन्ना तेमचे कशे दाखोवपाचे, कशे ते म्हणजे फुडें हाडपाचे लोकां समोर, आणि ते हाडपाचे काम हे तुमचे कमिटीन केल्ले आसा. हे शिरोली गांवान दारगल तुम्ही लोकांनी हे केल्ले आसा म्हणून हांव समजता तुम्ही बऱ्यांतले बरें काम केलां. तुमचे पयले अभिनंदन करता की ते एक बरे व्यक्त्याचे हे काम तुम्ही फुडाकार घेवन मुखार आयले म्हणून. बाब जी तारोलकर तरी आमदार आसा, आमी 40 जण आमदार आसा. थोडे वेगळे वेगळे सगळ्यांची वागणी असता, पण थोडे असे असता की थोडेच वेळान ते सगळ्यांचे प्रेम जोडून घेता, सगळ्यांक एकठांय करता आणि कोणाकडे सून आमचे मध्ये एक वायट म्हणजे शब्द वा कितें तेजे वायट उलोवपाचे केन्ना तेजे बद्दल भायर सरना. कित्याक एक हास्य तोंडान आनी केन्ना कोणा ना दुखयता, केन्ना ना म्हणना तो फुडें फुडाकार घेवन आपले कॉन्स्टिट्युएन्सी काम जे घेवन येता ते आमचे कडेन जेन्ना मांडटा खऱ्या अर्थान आमकां आमचें काम सोडून तेजें काम करून दिसता आनी अशेंच काम तेणें प्रत्येक जाणा कडेन करून घेतलें आसा. हांव म्हणून ताका शाबासकी दिता. हे काम अशें हे तरेन करतलो जाल्यार पयले तुजो स्वभाव बरो आसपा जाय, तुजे गुण बरे आसपा जाय, तूं एक व्यक्ती जे तुका मानता मना पासून सगळ्यांनी मानपा जाय की हो हरे बरो मनीस, तो बरें काम करपी, हेजे कडेन वायट जावपा ना. आणि आज हांव समजता हे एक बरें नशीब जावन आसा आमचे मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे की असलो आमदार तांकां फावो जाला. पॉलिटिकल घडामोड जायते जाता, जायते भाशेन जाता आनी तो तरी आमचे सहभागी जावन आसा. म्हणजे आमचे पार्टीचो न्हू, म्हणजे बीजेपीन तो तरी ना, पूण म्हाका दिसता थोडे बीजेपी आसुनूय तो बीजेपीन नासतना सुद्धा चड बीजेपीन भितर आसा अशी आमची समज आसा. आनी हांव सदां ताका म्हणटा आमी आसा थिंगा तूं आसपा जाय. इवन फुडले खेपे हे म्हणटा म्हूण म्हाकाय तासडपट्टी गोडी जावपाक शकता, पूण हांव म्हाजे मनान कितें आहा तें सांगता. म्हाका जाय आनी अशें फुडाराक घडटलेंय बीन. आमचो तरी मांद्रे एक बरो कॅन्डिडेट, धडारी, लोकां पासत झुजपी, काम करून घेवपी कोण आसा जाल्यार फकत जी तारोलकर आसा. आनी फुडले खेपे हांव ताका सांगपाक तूं आमकां जाय, आमचे पक्षाचेर लढल्यार तूं शिवर जिखून येतलो, कांय भिवपाची गरज ना हे तरी हांव सांगपाक शकता. कित्याक लोक तुजे बरोबर आसा. मांद्रे म्हाजे खूब पयलींसून म्हणजे दारगल, मांद्रे, आख्खे पेडणे तालुका हांव जेन्ना युवा प्रेसिडेंट आसलो तेन्नासून म्हाजे खूब लागींसून संबंद आसा. म्हाका सदां पेडणे तालुका आवडला. इट्स अ वर्जन प्लेस. म्हणजे तितले पयले डेव्हलपमेंट जावना आनी खऱ्या अर्थान कितें गोंय आनी गोंय म्हणल्यार कितें ते पळयता जाल्यार पेडणे येवपाक लागले. आतां एअरपोर्ट आयलो, मोपा एअरपोर्ट आयलो, एक तरेचे डेव्हलपमेंट जायत आसा. एकूच लक्षात तुम्ही दवरपा जाय जे डेव्हलपमेंट जाता आनी कांयच्या काही डेव्हलपमेंट जावपाक दिवपा जायना. आनी ती काळजी बाबजी तारोलकर आसा कशी आहा तो जाणा, तुमकांय खबर आसा. आनी हे भाशेन आमी आमचे गोंय सांबाळचें पडटलें, डेफिनेटली सांबाळचें पडटलें. आनी तो फाटीं रावना.
आपले म्हणजे मनान कितें आहा तें उलोवपाक लोकां मदें पसरवपाक आनी सांगपाक आपलो स्टँड कितें तें आनी जो मनीस लोकां वदान रावता लोकां बरोबर रावता लोकांचे इच्छे प्रमाणे रावता म्हाका दिसना तेका केन्ना कोण फाटी उडोवपाक सोदता म्हणटा जाल्यार म्हाका तरी दिसता म्हाजो अनुभव आहा ते प्रमाणे इतले वर्सां हांव राजकारणांत आसा तो डेफिनेटली फुडले खेपे आसतलो आनी आसपाक जाय हे तुमी सगळ्यांनी तेका सपोर्ट करपाक जाय तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांनी तेच भशेन तेका सपोर्ट करपाक जाय व्हॉलीबॉल तो खेळपी पयलेसून 12 वर्सां आसतना कसले शॉट मारला कसले म्हणजे लिफ्ट करून स्मॅश करपाक दिला स्वताचे स्मॅश केला ते जाणा पूण हांवें तेका पॉलिटिकली केन्ना एक व्हडली बरी स्मॅश मारून कोण आड उडयता तो पडोवना तो आड ओडू बरें हांसून खेळून जशें आमी प्लेसमेंट करता ते प्लेसमेंट करून ताका पॉयंट मेळटा आनी ते भाशेन तो जिखता आनी ती म्हाका दिसता एक बरी म्हणजे मेथड तेणे आपणायला म्हणजे व्हडली स्मॅश मारून कोणाक दुखोवपाची गरज ना तो राजकारण पयलेच खेप येवन बरो शिकलेलो आसा आनी हे भाशेन तो फुडें वचत आहा म्हाका तरी दिसता तेजे संबंद सगळ्यां कडेन बरे आहा हांव पळयतां ते म्हणजे ओपोजिशन आसून दी ओर आमचे रुलींग आसून दी मंत्री आसून दी मुखेलमंत्री आसून दी सगळे गट आनी बरे संबंद आसा आनी हे तेजी एक क्वॉलिटी जावन आसा हे सगळ्यां कडेन जायना थोड्या आमकां सोय आसता आनी ऑटोमॅटीक आमचे वागणे प्रमाणेच आमी लोकांक तोडटा तेजे वागणे प्रमाणे सगळे तेजे कडेन म्हणजे ओडून येता म्हाजो तरी तो फ्रेंड इवन आमदार दाशनी म्हणे हांव तेका मानतालो आनी एक तरेन आमची इश्टागत मातशी जाल्ली आनी ती मागीर MLA जातकच तेजी स्ट्रॉंग जायत गेली कित्याक हांव तरी मानता की म्हाजी फ्रेंडशीप एक बरे मनशा कडेन जाली म्हाजी फ्रेंडशीप एक ट्रस्टवर्दी पर्सन म्हणजे तेजेर विश्वास तूं करपाक शकता आनी हे भाशेन केल्यार म्हाका दिसता तेका कोणूच फाटी उडोवपाक शकपाना बाब प्रवीण आर्लेकरूय हांगा आसा हांव तांकां दोगांयकूय सदांच सांगता तुमी दोगांय सारके रावले जाल्यार तुमकां आड उडोवपी कोण ना तुमी दोगांय सारके रावना जाल्यार कोण कसो आड उडयता तुमकां सुद्दां कळपाना कित्याक पेडणेकाराचो इतिहास दुसरे भाशेन आहा आमी चिंतता पेडणेकार सिंपल आनी कांयच्या काय हिंगा लोकांक करपाक मेळटले म्हणून ना पेडणेकार खूब हुशार आसा पेडणेकार डिसायड करता आनी जो वारो हांगा जाता तो दुसरे कडेन जाता हेजे आदी तुमी मनशां बरे व्हडलेय करून दाखयले आनी कशे आडूय उडयले ते आमी पळयला पॉलिटिक्सान इतिहासान पेडणेकारान आनी हांव ते लागींसून पळयता आख्खे गोंयान कशें जाता ते म्हणून हांव तुमकां हुशार म्हणटा आनी हो एक हुशार भुरगो तुमकां आज मेळ्ळलो आसा आज तुमी म्हणजे तेजो सत्कार केला तेजी उमेद आनी उर्बा तुमी वाडयला तेका परत तुमी ही संदी दिवपाक जाय काम करपाक आनी तो काम करतना खऱ्या अर्थान आमदार जेन्ना काम करता तेणें फकत मांद्रेचेच चिंतपाक जायना तेणें फकत पेडणें तालुक्याचें चिंतपाक जायना तेणें गोंयचेंय चिंतपाक जाय आमी लेजिस्लेटर टू लेजिस्लेट कायदो हाडपाक बदल हाडपाक एक दिशा दिवपाक गोंयचे खातीर बरें कितें तें हें आमचें आमदाराचें काम आसता आमी थोडे खेपे कितें करता ओली कॉन्स्टिट्युएन्सीचेच चिंतता कॉन्स्टिट्युएन्सी सेंट्रीक अशें जावपाक जायना ही जबाबदारी फकत मंत्र्यांची आनी मुख्यमंत्र्याचीच आसना इवन आमदाराची आसता आनी हे भाशेन तेणें स्टँड घेयला तो फकत मांद्रे आनी पेडणे तालुक्याकूच घेवना तेणें आख्खे गोंयाक लागून स्टँड घेयलो आसा आनी तेका गट्स आहा आनी बरे कामा खातीर जेन्ना तूं तुजे गट्स वापरता बरे कामा खातीर जेन्ना तूं फुडाकार घेता कोणूय आसून दी तुका कसोय फाटी उडोवपाक शकना टेम्पररी तरी दुसऱ्यान दिसतलें तें जिखला म्हणून आनी तूं एका आड उडयलो जायना लोकांक आज बरे भाशेन खबर आसा आज सबंद गोंयान तुमी पळया कितलो विकास गोंयान आज चड करून BJP सरकार येतकच जाल्लो आसा तो तेजे फुडें कितलो विकास आसलो तो इतलो बदल जाला की जे लोक एक 5 वर्सांनी 10 वर्सांनी गोंयान येता कितें रे प्रत्येक फावटी चेंज दुसरेंच गोंय दिसता आनी आमकां दिसता एक एकदां आमी बरी प्रगती करता ती आमी वायट रस्त्यार वयता म्हणून हांव म्हणना 100% 100% आमकडे कितें जाता ते सगळे सारके जाता म्हणून चुक्यो जाता त्यो चुक्यो चुकोवन आदारला फंक्शनिंग करतना त्यो आमी सुदारपाक जाय आनी तेन्नाच बाकीचे सगळे सारके जावपाक शकता ते आमकां म्हणजे ही शक्ती आमकां आसपाक जाय
नाजाल्यार आहा तशेंच गेले, बरें केलां म्हूण थोडे वायटूय जाले, वायट आहा ते एक एकदां वयर सरता आनी ते आमकां मार दिता, ते आमी लक्षांत दवरपाक जाय. तेन्ना आमचें कर्तव्य जावन आसा एज इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह, मंत्री आसून दी, आमदार आसून दी, दे हॅव टू स्पीक देअर मायंड आउट. ते जेन्ना उलयतले आपले फॉरमान तेन्नाच कितें सारकें ते जावपाक शकता. आनी म्हाका तरी खात्री आसा आमचे लाडके आमचे ऑनरेबल पंचायत मिनिस्टर तसेच आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर श्री माविन गुदिने सर, तसेच तुमच्या पेडणे मतदारसंघाचे आमदार प्रवीण आल्लेकर, तसेच झेडपी नानू श्री कृष्ण हरमलकर, तसेच गावचे सरपंच अर्जुन कानोळकर, तसेच देवस्थानचे अध्यक्ष प्रमोद नाईक, सगळे कमिटी मेंबर्स, सगळे हांगासर जमलेले आमी सगळ्यांक पयले सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. गांवांत कितें उलयतलो आतां आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराक म्हणटलो गांवांत कितें म्हणून आमी भाशणां मतदारसंघात वोटरांक आनी कार्यकर्त्यांक करूं शकतात, पूण स्वता ज्या गांवांतल्यान वयर सरला, प्रत्येक जाणांक तेंच्या वांगडा खेळ्ळा, तेच्या वयर सरला आनी थंयच वचून भाशणां कितें म्हणून करप हें चिंततालो उदरचें. कित्याक हांव केन्ना भाशणां चिंतून वचना, ऑन द स्पॉट डायरेक्ट कितें आहा तें मनांतलें व्यक्त करता. आयज आमच्या मदीं हांगासर आमचे ऑनरेबल पंचायत मिनिस्टर आहा. म्हाका इच्छा आसली जेन्ना कमिटी येयली तेन्ना सगळ्यात पयलीं कोण सत्कार करपाक जावो. आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर बिजी आहात, कोण मिनिस्टर हांवें म्हटलें केलो म्हाज्या हातच्यान जर सत्कार कोणाक कडल्यान करपाक जाय जाल्यार म्हाका माविन सरा कडल्यान करपाक जाय. कित्याक सगळ्यात पयलीं तेंचें सांगपाची गरज आसा, तेंचें तें व्यक्तिमत्व कितें तें. जेन्ना जेन्ना सुरवात जाली, हांव BJP पार्टीचो न्हू, MG पार्टी, पण BJP MG अलायन्स, पूण जेन्ना सुरवातीक नमस्कार. आज श्री रुद्र हनुमान देवस्थान आयज ना म्हणल्यार आयज 5 दिसाचे हे प्रोग्राम आयज बऱ्यान बरें हे घडोवन हाडलेले आसा. आमचो आयज श्री कृष्णा हरमलकर, नानू हरमलकर आयज हांगासर बऱ्यान बरो हो प्रोग्राम घडोवन हाडलेलो आसा. ते प्रोग्रामाक आमचो उपस्थित आसलेलो मोविन गुदिनो सर, वाहतूक मंत्री, तशेंच पंचायत मिनिस्टर, तशेंच म्हजे लागचे मित्र जी तारोलकर, मांद्रेचे MLA, तशेंच आमच्या दारगळ गांवचे सरपंच, आमचे तशेंच इतर मान्यवर, तशेंच सगळे म्हजे भाव आनी भयणांनो. आयज खऱ्यांनीच बरें दिसता जे आयज तुमचो नानू हरमलकर जो आयज आमचो ZP जाल्लो आसा, जे आयज तेणी बऱ्यान बरें काम करून दाखयल्लें आसा, जे आयज हे देवळाचे खऱ्यांनीच तेणी बरें काम केल्लें आसा, जे आयज तेणी फुडाकार घेतलेलो आसा देवळाचो, आनी आयज हांगा भव्य अशें दिव्य आमकां मंदीर पळोवंक दिसता. जे आयज तेजे सायडीक आमच्या भुरग्यांक लागून तेणी एक गार्डन केल्लें आसा, तशेंच फुटसाल आयज तेणी करून दाखयल्लो आसा, जे आयज आमकां बऱ्यान बरो पंचायत मिनिस्टर सर बऱ्यान बरो आमकां सपोर्ट करता. आनी जे आयज तेणी जे नानू हरमलकरान जे आयज आख्खो गांव हो आयज एके कडेन हाडलेलो आसा, जे आयज तेणी हांगासर जे आयज आमचो मित्र, म्हाजो बऱ्यान बरो मित्र जी तारोलकर, आयज तेजो हांगासर सत्कार जाल्लो आसा. जे आयज शिरगळे गांवांत रावन आयज तो मांद्रे जिखून येयल्लो आसा. खऱ्यान तेका एप्रिशिएट करता, खूब बरें काम करता तो. खऱ्यांनीच तेज्या सत्काराचो खऱ्यांनीच गरज आसली. जे आयज गांवांत बसून तेणी खूब बरें काम केल्लें आसा, आनी अशेंच तेणी बरें बरें काम करचें. जे मांद्रे काम करता आमकां सगळ्यांक खबर आसा, गोंयांनी खबर आसा, ते बरें बरें काम करता. तशेंच आयज जे आयज म्हाजो बरो सपोर्टर, ज्या टायमार हांव आमच्या पेडण्यान येयल्लो त्या टायमार आयज म्हाका बऱ्यान बरो सपोर्ट दिवन आयज म्हाका हांगासर पेडण्याचो MLA जावपाक आयज कारण आसा आमचो जी तारोलकर. आयज हांव ताका एप्रिशिएट करता, आनी बऱ्यान बरो म्हाका सपोर्ट दिवन आयज म्हाका पेडणेचो आमदार हो म्हाका आयज तेका लागून आयज हांव पेडण्यान पावलो. तशेंच आयज आमचो पंचायत मिनिस्टर आयज आमकां बरो सपोर्ट दिता, जे हांव ताका सांगूंक सोदता. थोडीशी आमची कामां उरलेली आसा,
ती कामां तूं करून दिवची आनी हे बाकीचे आयज प्रोग्राम आयज हांगासर आसा संगीत ते सगळे प्रोग्राम बरे लोकांनी सगळ्यांनी पळोवचे आनी बऱ्यान बरो आशिर्वाद हो आमचो नानू हरमलकराक सगळ्यांनी दिवचो आनी म्हाका दिसता जो आयज तो झेडपी जाल्लो आसा हांव तेका आनी फुडें पळोवंक सोदता तेका लागून सगळ्यांचो असोच आशिर्वाद आसचो इतलेंच सांगता आनी म्हाजी दोन उतरां हांगाच सोंपयता देव बरें